तुझी सोशी आयल्या दोनिया मोजो तुझी मागू काका आयतो तुझा सोमेस्ताची तुई मागूय गरज आमची आयतो तुझा सोमेस्ताची तुई मागूय गरज आमची तुझी सोशी आयल्या दोनिया ओपूंक तुका मोयमारेगा घालून ओदोर देवा तुजी सोमेस्ताचेर कापलुतीची घालून ओदोर देवा तुजी सोमेस्ताचेर कापलुतीची बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या आत्म्याची ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो देव बरो दीस दिवन तुमकां म्हज्या भाव भयण्यांनो आयज आमी मस्से साहेबीनीक मान करतना मागुया आमी विल्लानोवा तोलोय आनी पेकीन वानेली ह्या वाड्याच्या सगळ्या सांद्यां पासून आयज आमी नियाळ करतले हांव मारिया भशेन सगळे मदें संवाद सांबाळटा तेन्ना जेजूच्या सामान्य मिसांवाचे आमी गोवाय जाता देवान आमकां सगळ्या मनशांक ताचें रूप ताचें सारकें दिलां ह्या संवसारांत आमी देवाची भुरगीं कशें जियेता तर देवान आमचो मोग केला ताचें रूप ताचें सारकें आमकां दिलां तर आमी ह्या संवसारांत जिवन आसतना सगळ्यांचो मोग करून भावा भयण्यां भशेन जियोंक आमी प्रयत्न करुया आनी आमी सच्या बलिदानान फावो ते परी वांटो घेवंक आमी केल्ल्या पातकांचें आमी बॉक्सांनी मागुया सांगता आमी म्हणुया हांव पातकी सोद देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता मनाचें तूं तोंडान विसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या उत्सव घेवन सदांच हांव कार्मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करातून प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकूळट कर आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविता पावो Sorgičaraja, sorpojeda deva, deva, baba,
वाचता तुझ्या गोड वैभवापासून आम्ही तुका वाखाणता महिमा देवा स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी Sumyaci Krista, Bapaच्या एकल्याच पुता, Sumya देवा, देवाची शेळी, तू संसाराची पाप काढताय, आमची काकूत हो. तू बापाच्या उजव्या पोचलाय, आमचे मागणे ऐकून घे. महिमा देवा, स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी, की त्या पवित्रात्म्या संगाती देवा बापाचे महिमेचे येशू ख्रिस्ता. And close to COVID, and close to His word, and close to His word. महिमा देवा, स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. प्रार्थूया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुझ्या देण्यान आमकां सडवण मेळटा आनी आमी तुजें आपणायलेलीं भुरगीं जावंक पावता. तर आमचे तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचे तुजी दयाळ दिश्ट गाव. जेजूचेर आमी बावर्त दवरता देखून खरी स्वतंत्रताय आनी सासणाच्या जिविताचें दायज आमकां फावो कर म्हूण मागता. आमच्या सुमे तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळ्यांनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासना. इजेश प्रवद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. उठ, पोरजोडीत जा, उदेलो सुर्या आनी तुजे वयर सर्वेस्पराची मोहिमा कोलजोळटा. चोरी पृथ्वीमेर अजून रात चलता आनी पोरजांचेर काळोख विस्तारला, तोरी सर्वेस्पर तुजेर उदेता. देवाची मोहिमा तुजे वयर फांगता. राष्ट्रां एक आसात, तुज्या उजवाडाक, तुज्या अरुणाक, फांत्या पोरजोळाक एक आसा राजा. दोळे उबारून सोभोवती पळे, एकठांय जावन सोगलीं तुजेशी येतात. पयस सोत्या येतात सोगले पूत तुजे, आनी तुज्या दुवांक आंडयेर दोन हाडटात. हें सोगलें पळोवन तुजें मुखामोळ लोकलोकीत जातलें. दादोशी काळीज होड्ड्यान उठतलें. तर तुजे उटयेंत सागरा दर्याची व्हांवतली ग्रेसकाय, राष्ट्राची दौलत तुका पावतली. तुजो गांव बरूंक हिंडांनी येतली उंटां. मिडियानाची आनी एफाची इस्पा भायर कोरां. भांगार धूप हाडून साबातावन सोगलीं सोमा जातलीं. सर्वेस्पराची वाकाणणी स्तुती गावून गायतलीं. तुज दोंगरा भितर जमतले सोगले केदाराचे हिण. तूं सेवा करूंक नेबोयतचे पावतले मेंढरे. अशें ते जातले म्हजे वेदीचेर म्हाका मानपाच्यो वंपलोल्यो बोलयो. म्हजे मोहिमेगोंद घराचे वैभव हांव वाडयतलों. देवाचें उतोरें. देवाचे वडुपकार. जबाब.
आयज तुमची काळजां दारून करूं नाकात. जबाब: आयज तुमची काळजां दारून करूं नाकात. सर्वेस्परा मुखार यात, ताका दिन वाचुया. तो कीर कडप आमचो तारोप, ताका वाखणुया. जबाब: आयज तुमची काळजां दारून करूं नाकात. सोरपोट पडुया तुमचे मुखार. आमचो एकलोच देव तो, आमची सोगली ताची पोरजां, चोरवाक वेल्ल्यो शेळयो. जबाब: आयज तुमची काळजां दारून करूं नाकात. मेरीबाग आनी ओरोण्यांत माशाक केल्लें तशें तुमची काळजां फातरा वरी दारून करूं नाकात. जबाब: आयज तुमची काळजां दारून करूं नाकात. बागयोन पावलून रोमकारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, एकामेकाच्या मोगाच्या रिणा भायर कोणाचेंच कसलें दुसऱ्या रिणांत रावूं नाकात. पेल्याचो मोग कोत्ता ताणें सुमूट पाळ्ळी. पोदवार करूनूय, जिवेशी मारूनूय, चोरूनूय, कोटी आशा दवरूनूय आनी हेर कसली आज्ञा आसा जाल्यार ह्या एकाच उतरान त्यो सोगल्यो आटापल्यात. तुजो मोग कोत्ताय तसो तुज्या पेल्याचो कोचो. मोग पेल्याक कांयच वांकडें करिना, म्हणटोच सुमूट सोगली मेळून मोग. देवाचें उतोरें. देवाचे उद्गार. Zui solves borak, zui zui solves borak, zui solves borak, zui zui solves borak, zui solves borak, zui solves borak, zui solves borak, zui zui. Jesu Baba je, utotu, tachamoga je, kobosa, Jesu karuka. Oswardo, amca Baba she, avoge. Zui solves borak, zui zui solves borak, zui solves borak, zui zui solves borak, zui solves borak, zui solves borak, zui solves borak, zui zui. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. तुजो पेलो तुजेर पातक करी जाल. वस आनी तुम दोगांची भितर ताका शिरका. तुजें तो आयकोतीत जाल्यार तुज्या पेल्याक तुवें सोडून घेतलो. तुका तो आयकोना जाय जाल्यार दोगां वा तेगां साक्षांचे गोवायकेचेर सगळो टोंटो रुजू जावंक जाय देखून तुजे बरोबर आनीक एकल्याक वा दोगांक घेवन वच. पूण तांकांय आयकोना जाय जाल्यार सोबेक कळय. सोबेक आयकोना जाय जाल्यार ती सोबे बायल वा दोन वसूलदार म्हूण समज. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, ज्या कित्याक संवसारांत तुमी ना म्हणशात ताका स्वर्गार देव ना म्हणटलो. आनी ज्या कित्याक संवसारांत तुमी होय म्हणटात ताका स्वर्गार देव होय म्हणटलो. आनी हे हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या भितरलीं दोगां जाणां संवसारांत कसलीय वस्त मागूंक एका मनाची जाती जाल्यार स्वर्गार आसा तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो. कित्याक दोगां वा तेगां जाणां
म्हज्या नांवान एकठांय जाल्ले आसीत थंय तांचे मदें हांव आसां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भाव भयण्यानो, जशें हांवें सुरवातेच्या उतरांत सांगलें, आमी सगळीं एका देवाची भुरगीं. सगळ्यांक देवान ताचें सारकें आनी ताचें रूप दिलां, कित्याक मनशाक देवान ताच्या रुपाची आनी ताच्या सारक्याची रचली. देखून ह्या संवसारांत दर एक मनीस देवाचें रूप, देवाचो रूपकार ताचे थंय आसा. आमी सामुएला बरयल्ल्या पयल्या पुस्तकांत वाचता, मनशा भशेन देव पळयना, मनीस बायलें रूप पळयता, पूण सर्वेस्पर खालीच पळयता. म्हज्या भाव भयणीनो, देवान आमकां रचलां देखून देव आमचें खालीच पळयता. पूण आमी मनशांचें बायलें रूप पळयता. देखून आमकां कोण मनीस बरो लागता, कोण मनीस वायट, खोटो मनीस म्हणटा, वायट मनीस, भागेवंत मनीस, फातकी मनीस, दुबळो गिरेस्त, गोरो सावलो, क्रिस्तांव दुसऱ्या धर्माचो, भावार्थी अनभावार्थी, हें सगळें देवान ह्या संवसारांत घाल्लें न्हय, आमी मनशांनी. कित्याक देवाक सगळीं मनशां ताचीं भुरगीं, ताणें रचलां, तो तांचो मोग करता. पूण आमी मनशां ह्या संवसारांत जिवन आसचीं, अस्खत मनशां, फातकी मनशां, हें सगळें ह्या संवसारांत घडोवन येता तें आमी रचलोलें, न्हय देवान रचलोलें. सो मनशाची नदर भायल्या रुपाचेर आसा, तर देवाची नदर आसा मनशांच्या काळजांचेर. थंयसर आमची नदर पडना. देव आमचें काळीज पळयता. आमी जुळांच्या शुभ वर्तमानांत आमी वाचता आवेसवर 3 वळ 16 हांगासर, देवान ताच्या एकल्याच पुताक दिलो सगळ्यांच्या सोडवणे पसत, आनी अशें ताणें संवसाराचो मोग केलो. म्हणजे जेजूक देवान ह्या संवसाराक दिलो, ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक दिलो सगळ्यांची सोडवण करूंक, न्हय थोड्यांची, सगळ्यांची, देवाच्या भुरग्यांची, म्हणजे सगळ्या मनशांची सोडवण करूंक देवान ताच्या पुताक दिलो. आमी जुआंच्या पयल्या चिठींत वाचता, आनी जी कोण बापाचो मोग करतात ती ताच्या भुरग्यांचोय मोग करतात. मोगाच्या भाव भयणीनो, जर तर आमी आमच्या बापाचो म्हणजे आमच्या देवाचो आमी मोग करता, तर आमी त्याच देवाच्या भुरग्यांचोय मोग करता. देखून आमी कोणाचेरच दुस्मानकान जीवन आमकां जायना, जावन तो क्रिस्तांव या दुसऱ्या धर्माचो, भावार्थी अनभावार्थी कोणूच जावं. कित्याक तोय देवाचो पूत, देवाची धूव. जर तर हांव त्या देवाचे पूत या धूव जावन आसा, तर तोय. देखून जशें बाप म्हजो मोग करता, तशें हांव म्हज्या भावाचो आनी भयणीचो मोग करता. मोग सगळ्या मनशांक, धर्माच्या मनशां मदें संवाद वाडयता. मोगान आमी सगळ्यांक सांगाता घेवंक जाता. जर तर हांव देवाचो मोग करता आनी म्हज्या भावाचो या भयणीचो हांव द्वेस करता, तर हांव फटकिरो म्हणटा देवाचें उतर. देखून म्हज्या भावा भयण्यानो, जर तर
हांव म्हज्या भावाचो आनी भयणीचो मोग करता तर म्हज्या देवाचोय हांव मोग करता. कशें म्हूण हांव दिसांतल्या देवाचो मोग करूंक शकता जर तर म्हज्या भावाचो आनी भयणीचो जी दिसतात म्हाका तांचो मोग करिना. तर मोग सगळ्यांक सांगाता हाडटा. आमी कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या चिठींत आमी वाचता देवाचें उतर आमकां सांगता तर तुमी सगळीं बरोबर क्रिस्ताची कूड आनी जोन एकलो आपले आपले पावटीन तिसो एक सांदो. ही पवित्र सभा क्रिस्ताची कूड आनी आमी त्या कुडीचे सांदे म्हणजे आमचे ते एकवट आसा. तर मोगाच्या भाव भयण्यानो जो एकवट पवित्र सभेंत आसा तो एकवट आमी समाजांत बांदून हाडिना. तो एकवट आमी आमच्या समाजांत आमी जियेना तर कित्याकच उपकार ना. देखून पवित्र सभेंत आशिल्लो एकवट क्रिस्त आनी म्हजे सवे आशिल्लो एकवट तो हांवें समाजांत जियोंक जाय. अनुभव तें सांगता दुसऱ्या धर्माच्या मनशां सांगता तो एकवट हांवें जियोंक जाय. केन्ना आमी समाजांत सांगता जियेता एका मनाची आनी एका काळजाची जावन जियेता तेन्ना आमी सगळीं देवाची भुरगीं जावन एका कुटुंबाचे सांदे कशे आमी जियेता. हाचे दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें देवाचें उतर आमकां सांगता तुमकां एकूच रीण आसूंक जाय तें हें एकामेकाचो मोग करप. मोगाच्या भाव भयण्यानो हें एकूच काम आमी करचें एकामेकाचो मोग करचें. एकामेकाचो मोग केल्ल्यान आमी क्रिस्ताची म्हूण सगळ्या संवसाराक कळटलें. एकामेकाचो मोग केल्ल्यान आमी देवाची भुरगीं म्हूण कळटलें. मोग कोणाकच वायट करिना म्हणटच आमी एक कुटुंब कशें मोगान जियोंक जाय. मरियाच्या जिवितांतल्यान हें आमी शिकता. सगळ्या मनशांची आवय ती न्हयच क्रिस्तांवांची. सर धर्माचो लोक मोरयेक माय म्हणटात. माता मरियम म्हणजे देवाची माय आमची माय म्हूण मोरयेक आवय म्हणटात. आनी ही आवय कशें एक आवय सगळ्या भुरग्यांक सांगाता घेवन जियेता मोगान जियेता तशें ही आवय सगळ्या मनशांक सांगाता हाडटा. आवयो तांच्या कुटुंबांनी हेंच करतात सगळ्यांक सांगाता हाडतात. आनी आमची आवय सगळ्या संवसारांत आशिल्ल्या सगळ्या लोकांक सांगाता हाडटा. ती सगळ्यांची आवय कित्याक सगळ्यांच्या सोडवणे पासत तिने संवसाराक सोडवणार दिलो. आंकवार मरी सगळ्या तिच्या भुरग्यांक एकवटान जियोंक आयज आपयता. मोगाच्या भाव भयणीनो आमी ह्या मायेच्या पुताचे गवाय क्रिस्ताचे गवाय आमी ह्या संवसारांत. केन्ना आमी क्रिस्ताच्या मोगान जियेता क्रिस्तान शिकयलेल्या तत्वांनी आमी जियेता. आमचे कुटुंब आमचे समाज आमी बांदून हाडटा तेन्ना आमी क्रिस्ताचे गवाय कशे ह्या संवसारांत आमी जियेता. आमी सुवांच्या शुभ वर्तमानांत आमी वाचता देवाचें उतर आमकां सांगता एकामेकाचो मोग कशें जाल्यार हाचे वयल्यान तुमी म्हजे शीस म्हूण सगळ्या मनशांक कळटलें. मोगाच्या भाव भयणीनो क्रिस्तांव म्हूण कशें कळटलें. आमचे थंय आसो तो मोग आमकां क्रिस्तांव करता. आमचे थंय आशिल्लो मोग एकामेकाक आमी मोग करचो एकामेकाची सेवा साकरी करचे हें केल्ल्यान आमी क्रिस्तांव जाता. जेजू सगळ्यांक जिवीत दिवंक आयलो. जेजू सांगता हांव आयलां जिवीत मेळचे खातीर परिपूर्ण जिवीत मेळचे खातीर. जेजू थोड्यांकूच जिवीत दिवंक येवना सगळ्यांक. जर तर जेजून कुर्साच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं सगळ्यांक देवाची थारोवन मेळ्ळोलीं भुरगीं केल्यांत सगळ्यांक ताणें सोडवण दिल्या
तर म्हज्या भाव भयणीनो आमकांय आपोवणें मेळ्ळां. ह्या समोजान जिवन आसतना आमी एकामेकाच्या बरेपणा पासत एकामेकाच्या उदरगती पासत आमी वावर करूंक देखून आमकां कोणूच दुबळो किरेस्त कोरो सावळो पातकी भाग्यवंत कोणूच ना आमकां सगळीं भाव भयणी कित्याक आमी सगळीं देवाच्या कुटुंबाचे सांदे देखून आज हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयतना आनी आमच्या मायेक आमी मान दितना आमी देवा लागची कृपा मागुया. सगळ्या आमच्या जिवितांत आमी त्या आमच्या बापाची भुरगीं कशें जियोंक एकामेकाचो मोग करूंक एकामेकाची सेवा साकरी करूंक आनी अशें आमी केल्ल्यान आमी क्रिस्ताचे गोवाय कशें ह्या संवसारांत आमी जियेतले. आमेन. आमच्या भावार्थाची उसारणी आमी करुया. सतमंता देवा सोर पुदलेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोडमी संभोवलो आमकां जल्मलो पोंचला ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलांतकान केलो तो मल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या मेल्यांतलो परतून जिवंत जालो स्वर्गाक सोडलो सोर पुदलेदार देवाच्या उजव्याक बसला थंय तांची आनी मेल्यांची मंजुरी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकता पातकांचें मोगसाणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत. आमेन. मोरयेच्या विनवणेन आमची सगळी मागणी बापा मुखार उबारुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी भावार्था उदेशी संस्कृतायेचे सुदारप जाता तेन्ना तिका वायट प्रभावांतली राखून दवरूंक तिचो विकास करूंक आनी असले वातावरणांत क्रिस्ती भावार्थ्यांक जेजूचे गोवाय जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूळट कर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी सुस्कृतायेचें खाशेलेपण सांबाळूंक आनी ती उक्तीपणान समोरवंक फावो तिनिगा घेवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूळट कर. आमा क्रिस्ती भावार्थ्यांनी भावार्था आनी संस्कृताये मदें आसलोले नाते वळखून घेवंक आनी ती ओदिकूय खोलोवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूळट कर. कोविड-19 ही विश्वपिडे बरोबर देशांचो अर्थवेवस्था निगूत कोसळून गेल्यात तर असले वातावरणांत गरीब दुर्बलांक आदार आनी सहकार फावो जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूळट कर. सर्गींच्या बापा आमी तुका दिनवास दिता कित्याक तुवें आमकां तुज्या सारक्याचें आनी रुपाचें जावन बसलें. आमी सगळीं तुजीं भुरगीं तर तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें जिवीत जिवंक आमची तुजी कृपा घाल. आयज आमी आमच्या मायेक मान दितना तिच्या विनवणेन हें आमचें जिवीत तुज्या आदारान तुज्या मोगान जियोंक तुजी कृपा आमचेर घाल. हें मागणें आमी करता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. देवा उठो
घातला ताका आमी जबाब दिला जबाब जावं दी जिविताचो मोगान गेले पेटोळेचो बापा तुझे उतर माता मोगान तुका जिवीत भोगता बापा तुझे उतर माता मोगान तुका जिवीत भोगता बापाक सोबत पिले जिवीत ताच्या सुत्रार बांदून हाडू वीस पेटोळी जेजू वरवीं आत्म्याचे बोल आमचे देवता म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पुदेदार देव बापाक मानतात असलें हांव मन मागात हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी बोगीत सुबेच्या दबाक सोर्वेस्पोर मानून घेवन देवा आमच्या बापा तूं खरे भक्तीची आनी शांतीची सर तुजे मोहिमेक फावो तो मान आमी दिसो कर आनी ह्या पवित्र गुटांत वांटो घेवन एका मनाचे आनी एका काळजाचे आमी जावंक निर्मी हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराक पावता सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पददारा आनी सासनाच्या देवा सर कल्याणी सर्वते जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो पातकी मनशाची दया करून ताणें अंकार मर्यादान सम घेतलो कुर्साचें मरण सोसून सासनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासनाचें जिवीत आमकां दिलें देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या स दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता Tuja voivovan, mun sovintuka soisun. Sorves poracinavi, jeta tablasun. Mun sovintuka soisun. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्रत्म्यांत धाडून हिंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मारून सुसवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची तेच परीन जेवण जाताच ताणें खास घेतली तुका नव्या दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची कास नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचें पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Pavarta sagut perkataya Jesu meno Jesu jiwan sala Jesu no
나면에 돌로 지수 멜로 지수 지원사가 지수 나면에 돌로 बाप्पा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उपदास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणेची खास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कुडे रगत सेवंतले आमी समेजता पवित्र आत्मेर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उपदास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर तांकां ज्येश्ठ गती मेल्ल्या समेस्तां तुजे पोरसलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमी समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव कोरमरे देवाचे माये सांगाती भगेवंतम दता आनी सर कळ्ळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी मोहीम मागोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोपतवेदार बापा सवनन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमच्या सुमेन शिकलेल्या मागणे सांगता आमी म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राय आमकां येवं तुजी कशी सर्गास जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्पर सर्व वायटांतली आमकां निवाळ देखून जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या नेक आमी भरवशान उतरेकता तर तांकां उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय सुमे जेजू क्रिस्ता तुझ्या दम दिता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल तुजे कुशे प्रमाणे तुका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतानी राजवर चलयताय सासनाच्या सासनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं एकामेका शांती दियात देवाचे शेडे संसाराचे पाप काढले आमची काकृत कोर देवाचे शेडे संसाराचे पाप काढले आमची काकृत कोर देवाचे शेडे संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी हो जावन आसा जेजू आमकां जिवीत दिता तो देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी जावन आसा सुभागी सोम्या ते म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली Diuli Beto, Coche
예수 월화샤지 디울리베도 जेजू अमृत आमच्या जिविताचो, तोच आमचो कुंवर, तोच आमचो देव. ताचो मोग ह्या वेळार आमी अनुभवुया. जरी आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान घेवंक घडना, ह्या वेळार हे मागणें करुया, जेजूक आमी अनुभवुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पराची व्या देवा, तुझ्या उतराच्या आणि संस्काराच्या जेवणान तुझ्या बावर्त्यांत तूं पोसताय आनी जिवीत दिताय. तुझ्या मोगाच्या पुताचे अमोलीक मास रगत घेवन ह्या भोवर्त्या देण्यांचो आमी सोड आनी सोड फळ काडू आनी सासनाक ताच्या जिविताची भागीदारां जावंक पावू. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुम्याचे जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आनी सोर पदवेदार ते बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मेरसे सायबिणी आमचे पसोत विनोदी कोर.
Jesus Basalam yang nafagosaucha. Makuya sorves poradeva, bo bagyontang kwarmariek, amias boktin po hondi hitaw. Zoshitika tuven kurpen bolli, toshiam katiche vinonen, disandi sodi kurpen bor, yami magtam tuja puta Jesu che navi. Amen. देवाचो आशीर्वाद आसूं सदां काल आमचे थंय. हे आयचे नोवेनाचे मीस भेटूंक आदार दिला वेला नोवा तोळोय आनी पिकेनो वानेली ह्या समुदायाच्या बाबा भयणांक आमी शाबासकी पाठोवन देव बरी करूं म्हणटा. Tuji samkara voshi